समकार आसून तुका आराधन करचें सोडल्यार हेर खंयचेंच हांवें तुका केल्ल्या बरी ना. म्हजें आराधन म्हजी अर्गां सोडल्यार हेर खंयचेंच तुका दिवंक हांव सकना. जें कितें म्हजे कडेन आसा, जें कितें हांव आसा, तें सगळें तुजें बेसांव सुम्या, तुजी काणीक. आनी तें हांव तुका कशें फाटीन दिवं? खंडीत जावन तें तूं आशेनाय. तूं म्हजे तावन आशेताय फकत म्हजें उपकारी मन, म्हजें दिनवासनेचें काळीज. आनी आज सकाळीं फाटल्या सर्व म्हयन्यांक विशेश जावन ह्या कश्टांच्या दिसांनी, कश्टांच्या म्हयन्यांनी तुवें म्हाका केल्लें सर्व बरेंपण उडासा काडन तुजें समकार हांव आसा. तुजें आराधन करूंक, तुका अर्गां होगळाप दिवंक, तुजी स्तुती गावंक. आराधन कर बापा, आराधन कर पुता, आराधन कर पवित्र आत्म्याक, आराधन कर त्रिएक देवा. आराधन कर बापा, आराधन कर पुता, आराधन कर पवित्र आत्म्याक, आराधन कर त्रिएक देवा. आराधनासो असलेल्या पातयेंचो वेळ आयला. आराधनासो असलेल्या पातयेंचो वेळ आयला. आराधनासो असलेल्या पातयेंचो वेळ आयला. आराधनासो असलेल्या पातयेंचो. आराधन कर सतांतूं कर, आत्म्यांतूं कर, भक्तींतूं कर. आराधन कर सतांतूं कर, आत्म्यांतूं कर, भक्तींतूं कर. आराधन कर बापा, आराधन कर पुता, आराधन कर पवित्र आत्म्याक, आराधन कर त्रिएक देवा. वचनाका दोंगोट सोडून वेळ आपलो विबाडून. वचनाका दोंगोट सोडून वेळ आपलो विबाडून. वचनाका दोंगोट सोडून
करून वेळ आपलो विभाडून आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर बापा आराधन कर पुता आराधन कर पवित्र आत्म्याक आराधन कर त्रिएक देवाक आराधन कर त्रिएक देवाक आराधन कर त्रिएक देवा मोमगाळा जेजू तुझे समकारा सोनू तुका आराधन करता आसतना फाटल्या म्हयन्यांनी तुवें म्हाका केल्लें सर बरेंपण म्हज्या उडासाक हांव हाडटां फाटले लागीं 6.5 म्हयने म्हाका मस्त कश्टांचे जाले सोम्या सगळो संवसारच एका तराच्या कश्टांच्या मोडान बुडोवन गेला लाखांनी लोक आतां विस्तारून आसल्या पिडे वरवीं कश्टोवन आसा लाखांनी लोक ह्या संवसाराक मरण पावला लेखमीत नातलो तितलो लोक कश्टांक सांपडला पर गांवांत सबार जाणां घरा फाटीं येवंक जायनासतना काम नासतना आपल्या मोगाची आस्पत्रेंत आसतना तांकां मेळोवंक जायनासतना तांच्या मोगाच्या मरणाच्या घडये तांकां सांगात बुजवण दिवंक साध्य जायनासतना ह्या पिडेस्त तांची सेवा साकरी करची दाक्तेर नर्सां आनी हेर सबार सारको विशय नासतना कितलोसो लोक दिसपट्टें काम नासतना दिसपट्टें खाण जेवण नासतना आमची भुरगीं इस्कॉलाक वचनासतना तांचे शिकप मुंदरून व्हरूंक विशेष रितीन कश्टान पेचाड नासात हे सगळे कश्ट चिंता आसतना सोम्या आनी एक कुशीन हांव पळयतां तुवें म्हाका ह्या सर कश्टांतलें निवारलाय पिडा म्हाका येनासतना आमच्या घरांत तितल्या कश्टांची परिस्थिती येनासतना बिडार तुवें दिलाय जेवंक खावंक तुवें दिलाय हे सगळें चिंता आसतना सुम्या हांव भागी म्हणून म्हाकाच लेखतां उरयल्ल्या लोकांचे कश्ट पळयत आसतना
हांव कश्ट कश्ट म्हणटा तरी त्या रितीचे कश्ट खंडीत म्हाका येवंक नात. आनी तुवेंच म्हाका ह्या सर्व कश्टांत हांव निवारलाय. कित्याक म्हूण म्हाका कळीत ना. हांव खंडीत तांच्याकी भाग्यवंत न्हय. हांव तांच्याकी वर्तो सांत न्हय. पूण कित्याक गे तुवें म्हाका ह्या सर्व कश्टांतल्यान वरांतल्यान राखलाय. तूं म्हजो मोग करताय म्हणून हांव जाणा. तुवें केल्ल्या ह्या सर्व बरेपणा खातीर तुका हांव अर्गां दितां सोम्या. तुका हांव होगलाप दितां. तुका हांव दिन वाजतां. म्हज्या नितीवंतपणाक न्हय, म्हज्या बऱ्या जिणेक न्हय, फकत तुज्या मोगाक लागून तुवें म्हाका ह्या कश्टांच्या दिसांनी तुवें म्हाका सांबाळ्ळाय. जेजू, म्हज्या काळजाच्या गुंडायेंत हांव तुका अर्गां दितां. म्हाका मात्र न्हय, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या मोगाच्यांक तुवें राखलाय, सांबाळ्ळाय. म्हज्या कुटुंबांत दिल्ले कश्ट आयिल्ले वय, इल्ली पिडा शिडा आयिल्ली, पूण तुवें सगळें तें निवारलाय सोम्या. ह्या सगळ्या तुज्या आशिर्वादां खातीर हांव तुका दिन वाजतां. Jesu babuta ailai ata moje kai haulasta bai bautuzo haugata baba baini sangata argandita upkar Jesu babuta ailai ata Jekai haulasta bai bautuzo haugata tu mujhe jeevi tu jeevan pon tujhe kai somiya haul sampurn tu mujhe jeevi tu jeevan pon tujhe kai somiya haul sampurn bhava baini sangata argandita upkar Jesu babuta ailai ata mujhe kai haulasta bai bautuzo haugata. ओ मुगाळा जेजू, फाटले 9 म्हयने ह्या वर्साचे हांवें संपयले. 8व्या म्हयन्याक 10व्या म्हयन्याक हांव पावलां. आनी ह्या वर्साचे फाटले 6.5 म्हयने म्हाका मस्त कश्टांचे जाले. तूं जाणाय सोम्या, आमकां कितें भोगता, आमकां कितें जाता, आमी कितल्या कश्टांत आसाव, कसल्या भियान आमी आसाव, सगळें तूं जाणाय. आनी मुखार कितें घडोवंक आसा आनी मुखार कितें राखोवन आसा, ही परिस्थिती केदाळा म्हणसर मुंदरून वसत आमकां आदलें तें आमचें जिवीत केदाळा परत मेळत. आमच्या मोगाच्यांनी होगडायिल्लीं कामां तांकां केदाळा मेळटीत. आमचीं भुरगीं परत इस्कोलाक वचून केदाळा तांचें शिकप मुंदरसून उरतीत.
केदळ आमकां सुशेगायेन संपूर्ण स्वतंत्रान ह्या तुज्या घरा येवन आदल्या बरी तुका हरसूंक, आदल्या बरी सर्व आमची आत्मीक देवस्तुतीची तशेंच हेर कार्यक्रमां चलोवन व्हरूंक आमकां मेळात हें खंयचेंच आमकां कळीत ना. आनी हें सगळें चिंता आसतना नियाळटा आसतना मोगाळा जेजू आमकां मस्त भिरांत दिसता, मस्त खावजेणी बगता. मोगलें चिंता आसतना मस्त निरासपणी आमकां बगता. तूं कित्याक वगोच आसाय म्हणून सबार फावटी आमकां बगलां. आमी मस्त मागलें तरी कित्याक आनीकय परिस्थिती सारकी जावंक ना हें कितेंच आमकां समजना सोम्या. तूं वगोस आसतना तूं आमकां कितेंय सांगताय, तुजी भास आमकां समजना. आमकां तूं बक्षी. पूण एक आमी पातयेता की तुज्या पुता जेजून आमकां सांगलेल्या बरी आनी जेजून आमकां तवळ तवळ बरवसो दिवन सांगल्या बरी संवसार ह्या आवय बापाय वरवीं चड तूं आमचो मोग करताय जाल्ल्यान आमच्या जिणेंत कितें बरें तें मात्र तूं आमकां करताय म्हणून आमी पातयेता. तुजो मोग करतल्यांक तूं केदींच कश्टोवंक सोडिनाय. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांनी कश्टोवचें खंडीत पळोवंक आशेनात, तशेंच तूं तांचें चड आमचो मोग करचो तूं आमकां खंडीत कश्टोवंक सोडिनाय म्हणून आमी बरवसता. बेगीन हें सगळें बदलून तूं आमकां तुज्या मोगान एकामेकाच्या मोगान संतोशान जियोंक फावो करतलोय म्हणून आमी बरवसतना आमची सगळी पवित्र सभा हो सगळो संवसार आमी तुज्या पांय तळा हाडटा. आमच्या पापा साहेबाक, सर कार्डिनलांक, बिस्पांक, याजकांक, धर्म बाबा भयणींक, संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक आमी तुका समर्पण दिता. ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत निस्वार्थपणी लोकांची सेवा करूंक, लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरूंक तांकां तुजे कृपेन तूं बर. आमच्या फिरगजेंत वावर दिवच्या याजकांक, एसवीडी पाद्र्यावांक, सिस्टरांक, ब्रदराक, आमच्या सर्व मुखेल्यांक, गवळीक परिशदेक, गुरकारांक, प्रतिनिधींक, संघ संस्थेच्या संद्यांक, आमच्या शिक्षण संस्थ्यांक, घरांनी आसल्या आमच्या मलगड्यांक, काजरी जोड्यांक, एकवड्यांक, अंकवाऱ्यांक, विधवींक, आमच्या युवजनांक, आमच्या भुरग्यांक, नेणट्या बाळशांक, परगांवांत आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक, संवसारांतल्या सर तुज्या भुरग्यांक प्रत्येक जावन पिडे वरवीं कश्टतल्यांक, तांची सेवा साकरी करतल्यांक सर्वांकी तुज्या पांयां तळा आमी हाडटा. सुमया आमचे कश्ट, आमची वावंट, आमचें दिसपट्टें काम, आमचो व्यापार वहिवाट, आमची कृशी, आमचें बेळें, आमचें भात, आमचें तोट, आमचीं फुलां झाडां, आमची कसर, जें कितें आमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर आमी करनासा तें सगळें सुमया तुज्या पांयां तळा आमी समर्पण दिता आसतना आमच्या सगळ्या फिरगज कुटुंबाचेर, हर एका संद्याचेर, आमच्या कश्टां वावुंटीचेर, दिसपट्ट्या ग्रासाचेर तुजो आशिर्वाद घाले.
तुका आराधन करूंक कितलीं जाणां तुजीं भुरगीं ह्या फिरगजेची हांगासर दिंब्यार आसात तांचेर तुजें आशिर्वादां घाल. सबार जाणांक मिसाक येवयेत आराधनाक येवयेत तरी आळसायेन जावंक पुरो वा गरज ना म्हणल्यार त्या बोगणांनी जावंक पुरो हें नासतनाय रावुल्लीं आसात. तांचेरय तुजें आशिर्वादां घाल. तुजें आशिर्वाद तांचें मन बदलून दी. तांणी इगर्जेक येवन तुजें समकर दिंबी घालन तुका आराधन करूंक तांकां हितून फावो कर सुम्या. जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी आतां तयार जाता आसतना आमचे काळजाचे अत्रेक आमची मागणी आमचे इरादे ताका आमी समर्पून दिवया. विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन तूं फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.
सौभाग्यकांक्षी तुझा सर्वयसना गीताचा सुसमिया गोडा वैभवान तुझा गायता गाईस तुझे सोनिया सौभाग्यकांक्षी तुझा सर्वयसना गीताचा सुसमिया गोडा वैभवान तुझा सूर्यो आणि रंगळी तारा गायता तुझी खीर जाणवी तारा गाजतात महिमा तुझी दर्याची लहरा सर्वैरसना वाकंता तुझा जंगी तारा गायता गाईस तुझे सोनिया सौभाग्यकांक्षी तुझा सर्वयसना गीताचा सुसमिया गोडा वैभवान तुझा आईचे हे मी सर्गा बलिदान जावन भेटयतात थॉमस क्रास्ता जीवन अनुपमा मेंडोन्सा सांत आंतोनीच्या मानाकर्गां जावन भेटयता स्टेल्ला नोरोन्ना रोजार नायकच्या मानाक भेटयतात तशेंच अर्गां जावन भेटयता सायमन मोरस अर्गां जावन भेटयता रोनाल्ड सिंथिया आनी रॉडनी कुटिनो अर्गां बलिदान जावन भेटयतात हिल्डा आनी ब्रायन डिसोजा कुटुंबांतल्या सदल्ल्या सुमेस्त आत्म्या पासत भेटयता बॅप्टिस्ट रोड्रिगस अँटोनी आनी रेमेडिया रोड्रिगसच्या आत्म्या पासत लिगोरी सिक्वेरा आनी मारिया फुर्टाडो हांच्या आत्म्या पासत तशेंच मगदलीन सेरावोच्या आत्म्या पासत हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सभय आसो क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी हांगासर ह्या सकाळीच्या वक्तार सांगाता जमल्या जिवीत आम्हा सर्वांचें देवान दिल्लें एक उत्थीम देणें जावन आसा फळादीकपणी तें ह्या संवसारांत जियोवच्याक आम्हा सुमेस्तांक देवान आपोवणें दिलां आनी त्या खातीर देवाक विधेय जावन देवाच्या वाटेन ही जिणी सुमकोवन बरीं फळां उत्पन्न करचे व्यक्ती ह्या समाजेंत जावंक आमकां आयची वाचपां आपोवणें दितात त्या खातीर बऱ्या फळांनी भरलेली व्यक्ती भावार्थाचें बी जें देवान आमच्या जिवितांत रोयलेलें आसा तें वाडोवन सदांनीत फळ दिवचें तसलें बीन जावन बदलावण करूंक आमी हर एक आमचे प्रयत्न करूंक जाय आमचे बोवारी संवसारी संगती आमकां सबार रितीन देवा संगी एकवटून रावन बरें फळ जोडच्याक अडखळ हाडच्यो संगती उदेवंक पुरो पूण असल्या सर्व संगती मदें जें कितें देवाच्या समकार बरें आसा बऱ्या फळांनी भरलेलें जिवीत म्हजें आसा तें समजून घेवन वायट संगतींत हांव पयस रावन सदांनीत देवाक विश्वासी रावची गरज आसा त्या खातीर हर एकल्या थंय आमचें आसलें तें बरेंपण सदांनीत उखल दवरून त्या उंचल्या पावंड्याक ज्या जिविताक देवान आमकां आपयलां तें सदांनीत समजून घेवन ही आमची जिणी जियोवंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया सबार पावटी बरें फळ उत्पन्न करच्याक आमी सगळीं सुकोन पडल्या त्या खातीर मौन रावन आमचें उणेपण आमची अचकतकाय वळखून घेवया आनी हे मीच पावती परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया
हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालू सांगता मनांची तोंडान विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून घेवन सांगपाक एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तूं अगणित मोवाळायेचो बाप तुजे लागीं मागतेल्यान तांकां फावो जाल्ले प्रास चड आनी तांणी आशिल्ले प्रास चड तूं दिताय. तुजे काकुळटीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जी आमी मागोंक फुडें सरनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार. आमेन. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता, ताच्या दाकामोळ्या विशीं म्हजें मोगा गीत गायता.
एका पिकाल दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाकामळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी फातर काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवाली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक बुरूस बांदलो आनी थंय कोळंबी तयार केली. तो मोळो ताका दाखो दितलो म्हणून तो आशेवन रावलो, पूण ताणें दिल्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुसलेमाच्या निवास्यांनो आनी सुदाच्या मनशांनो, म्हजे आनी म्हज्या दाकामळ्या मदें न्हीद करा. म्हज्या दाकामळ्याक हांवें आनी कितें करूंक जाय आसलें आनी तें हांव करिनासता रावलां. तो म्हाका बऱ्यो दाखो दितलो म्हणून हांव पातयेवन रावलो, पूण ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. तर आतां म्हज्या दाकामळ्याक हांव कितें करूंक वेतां तें सांगतां. हांव ताची वंय काडटलों आनी तो सरवासो जागो जातलो. ताचो दोरो कोसलोवन घालतलो आनी तो पांयां तळा मस्तून वेतलो. हांव तो पाड जावंक सोडटलो, कोणूच तो बेंडचो ना वा खणचो ना. तातूंत जिलकुटां जातलीं आनी कांटे कुंटे वाडटले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां आज्ञा दितलो. दळबारांच्या सर्वेस्पराचो दाखोमळोस इस्रायलाचें घराणें आनी जुदाचो लोकच तांचे आपुरबायेचें जड. तो न्यायनितीची आशा धरून रावलो, पूण ताका पळोवंक मेळ्ळो रक्तापात. तो प्रामाणीकपणाची आशा धरून रावलो, पूण ताका आयकूंक मेळ्ळी बोबाट. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Alleluia, alleluia, alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो सामातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजून प्रधान यासकांक आनी लोकांच्या मालगड्यांक ही एक ओपार सांगली. एकलो भुंयकार आसलो. ताणें एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती एक वय घाली. ताच्या मदें दाका रोसाक एक गण्याफोंड कोडलो आनी फारो करूंक एक बुरूस बांदलें. उपरांत मळो व्हंकलांक गेनीक दिवन तो परगांवाक गेलो. पळपिकसो वेळ येतच गेनी बाबतीं फळाचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें व्हंकला सरशीं धाडलें. पूण त्या व्हंकलांनी ताच्या साकरांक धरलें आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक पत्रायलो. परत्यान ताणें पयलेंच्या प्रास चड साकरांक धाडलें. पूण व्हंकलांनी तांकांय तेच परी चलयलें. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पुनी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें. पूण पुताक पळयतच ते व्हंकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, हळे दायजाचो वारेस्तार, येया ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाका मळ्यांतलो भायर वण घालून जिवेशी मारलो. तर दाका मळ्याचो धनी फाटीं येतच त्या व्हंकलाच्यांक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नश्ट्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाका मळो फावो त्या वेळार गेन फारीक करतल्या गेनींक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हें परी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां मू? बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडुल्लो फातरच जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचें काम तें, आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. देवाचें उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, साद्या काळाच्या 27व्या आयतराची देवस्तुती आयच्या दिसा आमी संभ्रमता. आनी आयची देवस्तुती क्रिस्ती शेतांत बावार्थाचें बी घेवन आमची जिणी फळादीक करूंक आयची वाचपां आमी आयकल्लीं आनी आयकनांतल्यान एक वाचप आसा. सा पावलान फिलिपी घरां बरयल्लें. तिनी वाचपां भोव स्पश्ट रितीन आमी कशें ह्या संवसारांत फळादीक जावच्याक आमचे प्रयत्न करी जय म्हणल्या विशयांत स्पश्ट शिकोवन आमकां दितात. हर एकल्याक आमकां जिवीत देवान ताचें देणें जावन दिलां. त्या खातीर तें जिवीत दिल्लें आसा देवाचें आनी देवाच्या चिंतना प्रकार आमी तें फळादीक जावच्याक आमचे प्रयत्न करी जय. तें आमचें कर्तव्य. कित्याक ताचें सारकें आनी स्वरूप दिवन ह्या संवसारांत म्हजी आनी तुमची जिणी जियोंक ताणें आपयलां. तर ताचो उद्देश जारी करचे नियम म्हजें जावंक जाय. त्या खातीर सर्वेस्पराच्या दाका मळ्यांत हांव एक त्या दाका मळ्याचो वांटो, तांतली एक दाखवाल आनी त्या दाखवालींत बरें फळ जोडचें आनी तें बरें फळ दुनियाक म्हणजे देवाक दिवचें गरज आसा. आनी ह्या खातीर आयचीं वाचपां आमकां आपोवणें दितात. क्रिस्टी यामागुची म्हणलें जपानांत जल्माल्लें एक चेडूं भुरगें. आपली जल्माची ती जिणी सुरवेली थंयसर करशिल्ल्या उपरांत ताची आवय बापूय अमेरिकांत सेटल जावंक वस्ती करूंक निर्धार घेतात. आनी ह्या भुरग्याक एक उण आशिल्लो. आपलो पाय ल्हान आसतना ट्विस्ट जाल्लो, इल्लो घुंवल्लो. ताका सलीसायेन चलोवंक जायनातलें आनी ह्या खातीर आपलीं कामां सलीसायेन करूंक कितेंच करूंक ताका सलीसायेन जायनातलें. त्या खातीर ताका फिजिओथेरपी करच्याक आवय बापूय आस्पत्रेक व्हरतात. आनी फिजिओथेरपी संगी ताचो पाय सडीत बरो जावच्याक, सडीत ताका व्यायाम मेळच्या खातीर
आईस स्केटिंगाच्या त्या प्रॅक्टिसाक वा त्या खेळाक ताका भरती करतात. आनी अशें हे चेडूं क्रिस्टी आपल्या जिवितांत ह्यो संगती आपलो पांय सारको करच्याक हर एक प्रयत्न करून मुंदरसून वेता आसतना ताच्या जिवितांत हे आईस स्केटिंग एक जिविताचो वर्तो वांटो जावन घेता. बरें करून तें शिकता, बरें करून व्यायाम करता. आपल्या कुडीचे उण सारके करच्याक मात्र न्हय, आपल्या जिवितांत एक फुडार आसच्याक हर एक प्रयत्न करता. आनी अशें वाडिल्लें तें चेडूं 1992 इस्वेंत ऑलिंपिक्सांत भांगराचें पदक आपणावंक तें साध्य जाता आनी थंयसर तें यशस्वीच्या पांवड्याक पावता. थंयसर यशस्वीच्या पांवड्याक पावल्लें ती आपली बडाय चिंतून थंयसर रावना. बगार ऑलवेज ड्रीम फाउंडेशन म्हणल्यार त्या संस्थ्याक आल जशी आपणा बरी आसली भुरगीं सर्व रितीने जिवितांत उंचायेच्या पांवड्याक पावा जाय म्हणल्या उद्देशान सगळ्यांक तरबेती दिवंक तें प्रारंभ करता. आनी अशें आपलें जिवीत उण आशिल्लें, कश्टांचें आशिल्लें फळादीकपणी बदलून पेल्याक फळ दिवच्याक जावचें तसलें जिवीत जावन बदलयता. 6 जाणां हांगासर आशिल्लीं सगळ्याक सगळीं आमी सागोळी केल्लीं मनशां न्हय गे. हर एकल्यांनी आमी कितें ना कितें जावंक पुरो गादे सागोळी जावंक पुरो रांदवेची 4 झाडां म्हणी लायिल्लीं व्यक्ती हांगा खंडीत जावन आसाव. आनी हर एकल्याक आमकां कळीत आसा एक रांदवेची वाल व्हड करी जाय जाल्यार बरें फळ थंयसर येजय जाल्यार ताका सबार संगती गरजेच्यो आसात. हर एका रितीने त्या रांदवेच्या वालीक किडी तावन राखवण दिवंक आसा, ताका जायतो पोस करूंक आसा आनी फळां बरीत जावच्याक हर एक त्या वालीक दिवंक आसा. आयले वार 6 दीस पावस आयिल्लो आमी पळयलें. 6 जाणां आमी कंटिस्ट जाल्ल्या बेजारायन आमी शीण वसरलोय आसा. आयचें ह्या वर्साचें बेळें नासतलें कोण ना, कित्याक इतलो पावस येता सगळ्यो संगती कुसोन वेतेत आसात. कित्याक आमी केल्ल्या वावटेक आमकां दूख भोगता, बेजाराय जाता, राग येता. कित्याक मस्त वेळ आमी थंयसर करशिला ताचो पोस करच्याक तें फळादीक जावच्याक हर एक प्रयत्न केला. तेंचो चिंता आज देव पयल्या वाचपान सांगता. इजाया प्रवादी मुखांत देव इस्रायल परजा एक दाका मळो तो आपणे रोयिल्लो आनी थंयसर बरो दाखो जोडच्याक हर एक रितीन हांवें तांचें बरेंपण आशेवन तांकां सर्व रितीने कितें गरज आसा तें दिल्लें आसा म्हणलें तो स्पश्ट करता. हर एक संगती दिल्या उपरांत बरो दाखो थंयसर फावो जावच्याक ताका तें मेळोंक ना तरी हर एक रितीन आंबोट वा वायट दाखो थंयसर उत्पन्न जाल्लो देवाक खंडीत जावन बेजार जाता. कित्याक आपल्याच सत्तेचेर आपल्याच बळाचेर आपणाचें मात्र बरेंपण आशेवन जें कितें संवसारांत देवाक विधेय जावन जियोवचें आसा तें विसरन आपल्या जिवितांत आपलीच खुशी करून ते जिवन आसले. त्या खातीर हर एक रितीन ताचे उपरांत कितें परिणाम जावचो आसा तें सर्वेस्पर देव स्पश्ट करता. ताका पोस करचो हांव सोडटलो. सगळ्यो संगती जें कितें शुश्रुशा हर एक संगती थंयसर दिवंक आसात त्यो हांव बंद करतलो आनी हर एक रितीन पाड पडलेलो दाका मळो तो जातलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हर एकल्याक आमकां देवान आमचें जिवीत एक उत्तीम देणें जावन दिल्लें आसतना तो फळ जोडचो कायदो आमचो जावन आसा. आनी ह्या खातीर आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, आयच्या वांजेलाचें वाचप आमकां दनयाचें आनी वकलांचो आनी थंयसर आयिल्ल्या हर एका मनशाचो मनोभाव दाखयता. दनी भोव बरो जावन आसलो, उदारमंताचें, त्या खातीर तो दाका मळो रावन ताणें वकलांच्या दिल्लो. थंयसर फळ जोडच्याक आनी थंयसर फळ जोडचो वेळ येता आसतना आपल्या साकरांक तो धाडटा त्या फळांतलो वांटो घेवच्याक. पूण सबार रितीची चिंतना सबार रितीची घडितां थंयसर घडटात.
एकल्याक ते दग दितात, एकल्याचो जीव काडटात आनी एकलेक आयिल्ल्या दायजाच्या वारेसदाराक जिवेशी मारून लगाड काडटात। आनी त्या खातीर दुनियाक खंडीत जावन बेजार जाला, राग आयला आनी त्या खातीर त्या वखलांच्या काडन दुसऱ्यांक तो घेणेक दिवचो निर्धार घेता। मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ती जिवीत जावन देवान बदलिल्लें आसा। ह्या संवसारांत एक मनीस जावन हांव जियेतां खरें, पूण त्या मनशा रुपांत जेजून भावार्थाचें बी ओंपलां आनी एक दाकामळो जावन म्हजें आनी तुमचें जिवीत जियोंक आपयलां। आनी त्या दाकामळ्यांत भावार्थाचें बी रोयलेल्या देवाक सदांनीत फळ उत्पन्न करची जिणी जिविताची साल हांवें आनी तुमी सारूंक आसा। जर तर तें हांव करिना, खंडीत जावन इस्रायल परजेच्या जिवितांत आयिल्ल्या चिंतना बरी म्हज्या जिवितांत देवाचें चिंतप तेंच येतलें। जर तर देवान दवरलो उद्देश म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत हांव आनी तुमी जारी करूंक प्रयत्न करिना, तर खंडीत जावन देवाची बेसांवां कशी म्हज्या जिवितांत येतलीं, देवाचो सांगात कसो म्हाका लागतलो, देवाचो आदार म्हज्या जिवितांत कसो येतलो। जर तर आत्मीक आचरणा मुखांतर म्हज्या मागण्याच्या जिविता मुखांतर म्हजें भायलें जिवीत प्रतिफळान भरलेलें, फळांनी भरलेलें, हेरांक बरें जावचें जिवीत हांव जियेना, तर खंडीत जावन म्हजें जिवीत अर्थाभरीत जावचें ना। देवाचो सांगात म्हजे तावन पयस गेल्लो म्हणलें तसलें चिंताप आमच्या काळजा मनांत उदेतलें। त्या खातीर आज आमी एक निर्धार करूंक जाय, खंयच्या रितीन म्हजी ही संवसारी जिणी हांव जिवन आसा। आयच्या ह्या प्रस्तुत समाजाच्या परिस्थितींनी सबार कश्ट आसात, हर एक रितीन आमी आदी भोंवल्ल्या बरी आमकां भोवूंक जायना, सगळ्यो संगती आमकां सलीसायन करूंक जायनात, पूण म्हज्या जिविता मुखांत देवाक विधेय जावन देवा समकार एक बरो फळ जोडचो व्यक्ती हांव जावंक खंडीत जावंक शकता। आनी त्या खातीर तें प्रयत्न करचें गरजेचें आसा। भावार्थाचें बी आम्हा सर्वांच्या जिवितांत देवान ओंपलेलें आसा, तें फळ खंडीत जावन जोडटा, कित्याक आमी हर एकली बरेपणान भरलेली व्यक्ती। पूण त्या भावार्थाच्या बियान जोडच्या फळांतय हर एकल्याक आनी एकल्याक वांटो दिवचें हर एक कर्तव्य आसा। त्या खातीर जशें दनयान वखलां सरशीन साकरांक धाडलें, तशेंच आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थ म्हणल्या दाकामळ्यांत सबार जण येतात। जावं पुरो आमच्या कुटुंबाचे सांदे, जावं पुरो आमची शेजारचीं, जावं पुरो आमचे फिरगजीचीं, जावं पुरो आमकां कळीत नातली व्यक्ती, सबार जाणां येतात। आमच्या भावार्थाच्या फळांचो एक वांटो घेवच्याक हांव दिवंक तयार आसा गे, कित्याक म्हजें जिवीत जर तर देवाच्या उदार मनान बऱ्यापणान भरलेलें जिवीत जावन ताणें जायती मिनत म्हजें जिवीत बरें जावच्याक काडलां, तर म्हज्या जिविता मुखांतर म्हज्या भावार्थाच्या फळांत हांव इल्लोसो वांटो आनी एकल्याच्या गरजांक हांवें दिवंक आसा। आनी एकल्याक थंयसर जर तर जावंक पुरो ताच्या कश्टा दुखान ताका आयकोवचें, ताका एक ल्हानशी कुमोक गरज आसा तर कुमोक दिवची, वा जावंक पुरो ताका खंयसर आपोवन व्हरूंक आसा, हर एक रितीन जर तर म्हाका तांक आसा तर ताका आपोवन व्हरचें, हर एक कुमकेचो हात विस्तारोवची, ल्हान संगती करचें, बरें उतर आनी एकल्या विशयांत उलोवची, ही जावन आसा म्हज्या भावार्थाच्या दाकामळ्यान जोडलेलीं फळां। जर तर तांतलो एक वांटो हांव तांकां दितां, खंडीत जावन म्हज्या जिवितांत देवाची मिनत आनीकी दोडती जातली, म्हज्या जिवितांत देवाचो हुस्को आनीकी वर्तो जातलो आनी म्हजें जिवीत आनीकी फळादीक जातलें। जर तर त्या क्रिस्टी म्हणल्या भुरग्यान आपले ओन समजून जायते कश्ट हांवें ल्हानपणार काडल्यात, म्हज्या ह्या उंचल्या पावंड्याक पावच्याक हांवें जायते प्रयत्न केला, तशेंच आनी उरिल्लीं प्रयत्न करून दी म्हूण सोडिल्लें जाल्यार ताजें जिवीत फळादीक जाल्लें खरें, पूण तांतलो वांटो आनी एकल्याक दिवंक तें सक्तें ना। जर तर आमी तशेंच करता, खंडीत जावन
आमचे थंय बरेंपण आसतलें पूण आनी एकल्या थंय बरेंपण वांटून घेवन हांवें म्हजें जिवीत अर्थाभरीत करच्याक म्हाका साध्य जावचें ना. त्या खातीर आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावलो आमकां स्पश्ट करता जें कितें सत्य मर्यादेचें निर्मळ नितीचें मोगा पात्र बरें माना पात्र तशेंच उत्तम म्हण लेखचें आनी होगळीक फावो जाल्लें तसल्याचेर तुमचें गमन व्हरा. त्या खातीर मागण्याचो स्पिरीट आमचे थंय रुता करीत जाय म्हूण सांत पावलो फिलिपी घरांक बरोवन स्पश्ट करता. त्या खातीर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो खरी एक आमाचो मेस्त थंय जायतें बरेंपण आसा. त्या बरेपणाची ग्रेस्तकाय वर्ती जावन आसा. त्या खातीर त्या बरेपणाची ग्रेस्तकाय खरी एक रितीन हेरां संगी वांटून घेवन सोय कायदो आमचो जावन आसा. हें बरेंपण आमचे संगी आसतनाच ल्हान वायट संगती आमचे थंय आसात. तें उणेंपण आमचे थंय आसा. ती अस्कतकाय आमचे थंय आसा. पूण त्या अस्कतकायेक त्या उणेपणाक पागोर बांदून दिवंक अवकाश दिवचें नाका. बरेपणाक एक वर्तो पागोर करन खरी एका रितीन त्या बरेपणांत हांवन पेल्या थंय सुवाद पासारचें जिवीत आमी जियोवया. त्या खातीर देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो बाबार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. सतमंता देवाक सर्वप्रभुदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सौम्याक जो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भे समावलो अंगवार मरियेंतून जल्मालो पंस पिलाता कालखणी कसोसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेबिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सरकार सोडलो सोर पृथ्वेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्रत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार भक्तांचें बक्षाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो सभार आमच्यो आकांक्षा गरजो घेवन आमी आयल्या. देव आमच्या जिवितांत सभा रितीनी वर्ती मेहनत घेता आमचें जिवीत वर्तें जावच्याक. तर ताचेर आसल्या बावार्थान आमची सगळी मागणी ह्या वखदां देवा समकार दवरया. बापा पापा साहेबांनी बिस्पांनी आनी सगळ्या याजकांनी तांचे कळमीत नाशिल्ल्या वावरा मरिफात पळय सभा ह्या संवसारांत फळादीक करूं तुजे कृपेचो आदार तांकां दी म्हण मागता हांव. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी सतान नितीन आनी बहुमनापणान सदांच उखलून दवरूं तांचे मती उजवाड दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे समाजेन विविध संकश्टां वळख जाल्या कश्टांच्या भावा भयणी त्रिकृपेन भर. तांणी सर्वांनी सदांच तुजेर विश्वास दवरून जियो करपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी सतायेन आनी बऱ्या मनात सांबाळून बरी जिणे जिवंक प्रेरण दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. पिढी शिडीक अनवरां आनी अवघडां वळख जाल्ल्या आमच्या भावा भयणीक सदांच तूं राखण वळ. तांची सेवा करतल्या वैजां नर्सांक आनी सर्वांक तुज्या बेसांवांनी बर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा कोविड-19 पिडे वरवीं संवसाराक कश्टतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्टतल्यांची तूं बिरमत पाव. आपूण तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्यांक ससान विशय दी म्हण दी. पिडेस्ताची सेवा साकरी करतल्या हे पिडे तावन राख. तांची सेवेक तुजे इनाम तांकां लाभूं. पिडा विस्तारलेल्या वरवीं कश्टान सांपडलेल्या सर्वांक तुज्या दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनची पिडा निवळ आमकां सुशेग दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची खासगी मागणी ह्या वखदां देवा समकार दवरया.
सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली सर्व मागणी दयेन स्वीकार कर. आमच्या जिवितांत तुजो मोग समजून घेवन तुजे सवयी बरो फळ जोडच्याक आनी ह्या समाजेन एक खालतें विश्वासीपणाचें जिवीत जियोवच्याक आमकां तुजो आदार आनी कृपा लाभय. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमिया मारी फात. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. सर्वेस्परा तुवें स्थापन आमकां भेटूंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणीची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकां तूं अदीक अदीक पवित्र कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदरांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्कसो गूट भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. संसार भला तुझ्या
बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गोट परगटोया. सुम्या जेजू तुझे नाम आम्ही समरता तुझे पूर्ण जीवंत आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात सुम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबर धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवान जुजे तिचो पती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां संगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां गाळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान केल्यांक आमकां तुजे उदार काकळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजपटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोय असो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. Shri Ram Mohan
प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा आम्ही घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गटांनी फळादीक जावं. आमचें काणजेवण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावो असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. देखून बसा. गेले त्या सोनवारा आयतारा मिसा वेळार तुमी दिल्लें दान 9,060 आनी 9,069 तुमकां देव बरें करूं. काली गज नितळ केल्ली सुकूर सायबिणीच्या वाड्या घरांनी येवच्या सोनवारा जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्या घरांनी इगज नितळ करूं. बुधवारा 7 तारीखेर रोजार मायेचें फेस्त. आज हे मीस रोजार माय घरा